सारची उतरां अर्थपूर्ण आसोंदी दीस 14 भवार्थाची उसारणी। हांव म्हजी उतरां लोकांक बेसावां दिवंक वापरता म्हूण घोशण करता। हांव म्हज्या कुटुंबांक, संगात्यांक आनी मोगाच्यांक आदार आनी जैत उलयतां। हांव तांचो म्हत्वाचो बियो भायर काडटा आनी म्हणटा, हांव तुजो मोग करतां। तूं अद्भुत, तूं तालंतवंत, तूं सोबीत, तूं जिणेंत म्हत्वाचो संगती करताय। तूं जालाय एक आशिर्वाद आनी तुजे मरिफात सर्व राष्ट्रां आशिर्वादीत जातलीं। हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा। अविनाशिकारी देवाचें जिवीत म्हजे लागीं आसा। त्या देखून हांव दैवीक भलायकेन आनी घटायेन भरलां। हांव पिडेन पडना, कित्याक देवाचें जिवीत आनी स्वभाव म्हजे लागीं आसा। म्हजी थंय महोन्नत वस्ती करता। हांव राया बरी रावतां आनी म्हज्या जिवितांत जैतवंत जावन राजवट चलयतां। देवाक जावं महिमा। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव ग्रेस्त जावन आसा। हांव सत्यवंत। हांव मागलेलो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगाचो। हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयची तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या ताळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव आयन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलों। म्हजीं पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करता। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यान। हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मन आसा। म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडीन जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उत्तर प्रकार हंदवून वचूंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूंक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनींक, पोपिसाक आनी स्वादपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एक रक्तकणां जिवीत आसा। म्हजी हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत, घट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजी कात कोमल, भलायकेवंत आसा, नवे जल्माल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केंसाची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावूंक फर्मायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत, निज्जो, निजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत, घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिरो, दुसरे सुवातीक वरचे साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेविल्लें सगळें खाण जिरोवन घेता, आपणाय ताणें जिरयता आनी त्याचें उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर्व तरांचो वायट सवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर्ते खावचे, तंत्रज्ञान, माध्यम, आळसाय, खबरो निधन पडचे, ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणान हांव बांदून हाडटां, कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचयल्लें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खणान, धुळीन आनी मनजातीन म्हजे जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान वीर्यकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताचे संचार सकत भलायकेचे जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयाचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलींच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारतां। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया
सामरस्य आणि समतोलनात रावंक आणि पाड जीवक चिरड जावंक हांव आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशाकुडी शास्तीर आणि जैविक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जालात. हालेलुया आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.